Imagine living just 2 kilometers from a dam, yet struggling for clean drinking water every day. Officials inspected the village borewell and moss covered well that the residents are forced to depend on when borewell water runs low. एक दारा एक पायपलायन ती नवनाथ नायक झेडपी इलेक्शन आयलो तेणी कितें मागीर एक पायपलायन आमकां पयस दिले तो दिनाले आमचे कडेन पायपलायन पयस दित जाल्यार आमी ताका मतदान करता सगले आनी हांगा कितले आसा 32 मतदान आसा हांगा कळ्ळें तुका टोटल आनी घर 10-12 घर आसा तितून 8 घरां फॅमिली टोटल रावता म्हणटा तूं तें सोड ते पायपलायनी आमी उदक आतां प्रत्येक दारांक डायरेक्टली पावयलां जाल्यार तुमकां ओपन वेल जावन सांगेबागान एक डॅम केलो आणि डॅमाच्या सायडीच्यान 1 किलोमिटर तुमचो हो गांव तरी पूण तुमकां इतली वर्सां जाली उदक ना. उदक ना दीस पडटलें न्हू आतां आं पुर्तुगेज टायमार साकून आमी फोनार मारून उदक खाताले उदक ना तेन्ना कुट्ट्यान भरून आनी आतां तो सामके जोर कळ्ळें. गांवांत आयिल्ले आमी गांवच्या लोकांची भेटी घेतल्यो तांचे जे उदकाचे सोर्स आसात ते प्रत्यक्षात आमी वचून पळयले. ह्या गांवांत प्रामुख्यान आसा ज्यो 2 बांयो आसा आनी एक जी आसा ती सरकारान दिल्ली एक बोरवेल आसा. प्रामुख्यान लोक जे आसा हांगचे ह्या बोरवेलाचे जे आसा ते उदक पिण्या खातीर यूज करता. तशेंच जेन्ना केन्ना कमी पडटा किंवा बोरवेलांतलें उदक कमी जेन्ना येता ते म्हणटा की आमी त्या बांयचे जे आसा ते उदक जे आसा आमी पिवपा खातीर योग्य करता आमी उपयोग करता. ताचे नंतर आमी बांय दोनी बांय ज्यो आसा आमी विजीट केल्यो. त्यो दोनी बांय ज्यो आसा त्यो प्रायवेट आसा लोकांनी आपल्या मेहनतीन कश्टान केल्ल्यो ज्यो आसा त्यो बांय आसा. Really get the clean water it deserves? Only time will tell.